गावा खातीर बरे उदरगतीचे काम करप हे दर एक आमदार मंत्र्याचे कामूच आसा। देखून राज्यातली एक नितळ आणि पाचवी सुवात करपाचो हेत दवरून सावर्डेचो आमदार गणेश गावकार वावुरता खंय। हाचोच नियाळ दिवपी रिपोर्ट घेवन आयला आमचो रिपोर्टर रमेश नायक राऊत। पळयात। आज सगळ्या लोकांक खबर आसा की मनशाक कशे त्रास जातात आनी हे त्रास जातरेक कशें करून कोण कोणा फुडें वचों पडटा, खंयच्या ऑफिसां वचों पडटा। हेच खातीर आमी एक तुमकां दाखयतात की जो सावर्डे मतदारसंघ जो आसा, ह्या मतदारसंघाचे तुमकां काही नियम जे आसात या कशी काम करतात हेही तुमकां दाखयता। कित्याक जो काणकोण, केपें आनीक जो सावर्डे मतदारसंघ जो आसा वो आनी त्याच बरोबर सांगे मतदारसंघ हे खंय तरी कुशीन आसले कारणान ह्या लोकांक शहरां येता जाल्यार खूब त्रास जाता। जी कसली काम करता जाल्यार त्या कामाक लोकांक खूब त्रास जातात। इतली पयस साकून तांकां खंय तरी शहरांत पणजे या मडगांव सारकी शहरां येवपा पडटा आनी हेजे खातीर आमी आज जो सावर्डे मतदारसंघाचो MLA आसा गणेश गांवकार हेका विचारया की तेजे मतदारसंघ जो आसा वो कर्नाटक बाउंड्रीचेर आसा आनी हे चारय मतदारसंघ आसात ते चडशे बाउंड्रीचेर आसात। आज जे आमी गणेश गांवकार विचारया की तुमच्या मतदारसंघात कशें करून तुमी काम करतात, कशी तुमी ह्या लोकांची सेवा करतात हे ताका विचारया। कित्याक काही आमकां लोकां कडेन म्हायती काडली त्या प्रमाणे आमकां कळ्ळे कडेन आसा की ह्या सावर्डे मतदारसंघ जे कुळ्या साकून मोल्या साकून जे लोक आसात हे हेंचे खातीर जो MLA आसा हेणी एक टीम तयार केले कडेन आसा आनी ही टीम जी आसा लोकांली सगळी कामां पणजे आसूं मडगांव आसूं हे करून हाडटात। तांकां ह्या लोकांक खंयच वचों पडना म्हणूनच आज तेजे कडेन ही खबर विचारया आमी आनी ते कशें करून तेंची टीम तयार केल्या हे घेवया। तांचे एनवायरमेंट जो आसा मोल्या सारको या धारबांदोडा सारको हो गांव जो आसा हे एनवायरमेंट कसो आसा थंय ह्या एनवायरमेंटा बद्दल विचारया की कशें करून तुमी ह्या एनवायरमेंट सांबाळटात आनी कशें करून तुमची चलता। ते सगळे सामके ग्रीनरी सगळो विशय आसून कितें जाल्लें आसा पयलीं तुका फुकट ऑक्सिजन मेळटा ते तुका पयलो फायदो आसा आनी गांवांतल्यान तूं पळय म्हणटा भायर येवपाक त्रास जाता तशें ना। म्हाका दिसता फाटल्या दिसांनी आमच्या MP साहेबांनी ते एक विजीट मारल्या तूं सगळ्या बाकीचे कडेन भोंव आनी आमच्या कॉन्स्टिट्युएन्सी भोंव रस्ते म्हणटा ते सामके बरे मेळटले। तितलो पावस पडोन सुद्दां जी परिस्थिती दुसरे कडेन पळय आसा तशी ना आनी म्हाजे प्रयत्न आसा की प्रत्येक हांव पंचायतीक प्रत्येक वार्डाक भोंवून कितें जे पळय अडचणी आसा त्या अडचणीचेर मात करपा लागून सरकारा कडेन व्हरून ते सारखे व्यवस्थीत ते प्रोजेक्ट फिल्टर करून जे गरजेचं ते पयलीं मांडून ते पास करून घेता आनी सदैव लोकांच्या सेवेक आमी हजर आसता। सर आमी अशें आयकलां की थंयचो खंयचो मनीस जो आसा हेची तुजी टीम जी आसा ही सगळी कामां करता, खंयच्या मनशाक पणजे वचपाक जाल्यार पडना, ही कशें करून दिसली तुका करपाक? कितें जाता म्हजे कडेन बी सांगता म्हजे कडेन एक धायेक भुरगे आसा आतांच न्हू आनी ते कशें आसा की आमदार आसतनाच न्हू पयलीं अशीं म्हजे कडेन लोक भुरगे टीम तयार केल्या आनी ती टीम कितें आसा ती गांवांतल्या लोकांक जी पळय गरज आसा तुका एक एग्जांपल सांगता। खंयचो फॉर्म जर दिवपा जालो जायत न्ही जाल्यार तो बेनिफिशियरी आसता तेन्ना पणजे वचून दिना, तुज्या ऑफिसांतलो भुरगो वयता ती कितें अडचण जाली त्या फॉर्माक समज कितें जर डॉक्युमेंट समज सबमीट करपाक जाय कितें ऑब्जर्वेशन येयलें ते भुरगे वयतात ते काम करता आनी सगळ्यांक ही फेसिलिटी दिवन तांकां जास्तीत जास्त कितें पळय आमी डिलिव्हरी दिवपाक शकतले लोकांक सुखसोयी ते दिवपाचे आमचे प्रयत्न आसता। पण ही मेसेज तूं बाकीच्या आमदारांक घेवची आनी तेणी अशें काम करचें सगळ्यांक ती मेसेज आसा, सगळ्यांक खबर आसा। जास्तीत जास्त कितें जाता की सगळ्यांनी ती इम्प्लिमेंट करची अशी प्रत्येक आमच्या मतदाराची अपेक्षा आसता पूण जाका पॉसिबल आसा तेणी करून ती फेसिलिटी दिवपाक जाय अशी लोकांक फेसिलिटी मेळपाक जाय आनी लोकांक त्रास जावपाक जायना। त्या दृश्टिकोनांतल्यान तेणी समजून घेतलं कोणी आमचे जे स्टेक होल्डर आसले तेणी आनी ती समजून घेवन तो विशय ऑलरेडी मार्गाक लागला आनी बरे भशेन सुशेगाद चलता। जरी तर आनी सुद्दां कितें डिफिकल्टी आसली जाल्यार त्यो सरकारा कडेन व्हरोन मान्य करून घेवपाक ज्या पद्दतीन योग्य आसा अशें आमचे सदांच प्रयत्न आसता। सर कितें तुवें पॉलिटिकल इंटरफियरन्स पॉलिटिकल इंटरफियरन्स हे सगळ्याकच आसता। पॉलिटिकल इंटरफियरन्स ना जाल्यार कांयच जायना। त्या खातीर कशें आसा की पॉलिटिकल इंटरफियरन्स जातना सुद्दां एंड जो पळय कोण पळय कोणाक बेनिफीट जावपाक जाय ताका जर बेनिफीट जालें जाल्यार आमी सदैव हॅप्पी आसतले आनी समाधानी आसतले। गोवा 365 खातीर रमेश नायक राऊत, मनीषा जाधव आणि संगीता ओली।